तुमकां खबर आसा न्ही, प्रत्येक फावटी गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाची आमी कंप्लेन दीत आसा चीफ मिनिस्टराक, मागीर तांकां एसोसिएशनाक दीत आसा. आमी तेज्या पयलीं विजिलन्साक कंप्लेन केली की 48 लॅक्स तेंच्यांनी कशा रितीन त्या रोहनान बियानान त्या पागीन कशें खाल्ल्या तेज्या बद्दल. मागीर ते 19 चेडवांक खंय तरी खेळपाक गेले तेणें सर्वेशान कशा रितीनी तांकां मॉलेस्ट केलें कितें केलें तेजी कंप्लेन तेंच्यांनी रिटर्न धाडली आसतना सुद्दां तेजेर कांयच एक्शन जायना. आतां 48 लॅक्साक लागून आमी हे कितें म्हणटा ते हेका गोवा हांगासर बोर्डाक न्ही आमी लॅटर धाडलें. बोर्डाक लॅटर धाडून आमी कळयलां तुमी तांकां जे पयशे दिता तेजो मिसयूज जाता. खंयच्या क्लबाक वेवस्थीत केलो प्लस पयशे दिला आनी एक कॉन्ट्रॅक्टराक हे काडिनासतना कोटेशन काडिनासतना एस्टिमेट पास करिनासतना ते लोकांनी 48 लॅक्स रुपया अशेंच तेंच्यान उडयले. खंय उडयले कितें उडयलें आज पर्यंत तो पागी सांगिना आनी वयल्यान झेत मारता. आमी जेन्ना चीफ मिनिस्टराक हे लॅटर केलें तेन्ना चीफ मिनिस्टराक सांगलें आमी की हेजेर लक्ष घाल. आतां आमकां दुबाव मारता हे सगळें नाटकूच चीफ मिनिस्टराचें काय कितें अशें म्हणून हें सगळें नाटकूच चीफ मिनिस्टराचें. आपल्याक जाय तांकां व्हरून थंय मेंबर करप, आपल्याक जाय तांकां थंय दवरप, थंयसरले ते पयशे आहा कित्याक ऑडीट बिडीट कांय जायना म्हणून तो पागी पळय आहा तो झेत मारता आनी तो रोहन आहा तो त्यान फुडले झेत मारता. आतां तेंचें इलेक्शन आसा, ह्या 2-4 दिसांक तेंचें दिसता इलेक्शन आहा. इलेक्शन आसच्या पयलीं हांवें हें लॅटर धाडलेलें आहा बोर्डाक. तेंचें कळयलां तेंचें की ते अशें हें करतात. तेंचेर दखल घेवची, तेंचेर म्हणजे तांकां कितें ती आहा ती बडी ऑडीट बिडीट कितें आसा तें तेंचेर करपाक जाय. गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाचेर आमकां आनी एक न्यूज मेळ्ळो आसा की हांवें एक सांगपाक विसरलें हांव की पर्वरी पुलीस स्टेशनाक सुद्दां हांवें तेंचेर कंप्लेन केल्या. म्हाका दिसता पुलिसांक धरून बी सगळे हे म्हणजे जे कार्य तेंचें करपाचें आहा लुटालुटीचें तें सगळें सांबाळपाचें काम करता काय कितें. हांव रिक्वेस्ट करता PX DYSP SP की हे गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाचे जे तेंची थंयसर भानगडी चलता तेजेर सगळ्यांनी इन्क्वायरी करपाक जाय आनी तेंचेर FIR करपाक जाय. चेडवांक जेंच्यांनी अत्याचार केलो त्या सर्वेशाचे डिटेल आमी सांगले तरी सुद्दां आमचे कडेन ती कॉपी आहा. 19 चेडवांनी सायन मारले तेजेर कांय एक्शन ना. 48 लॅक्साक लागून आमी हे केलें तेजेर कांय एक्शन ना. आतां परत तुमकां सांगता की जे भुरगे खेळटा गोंयान जावं खेळपाक सोदता जावं भायर खंय खेळपाक सोदता पेरंटाक वचून एक भुरग्याचे 20-20 हजार खंय मागता. तो पागी खंय तो पागी सांगता काय बेश्टेच तुमच्या भुरग्यांक आमी खेळपाक दिवपाचे, तुमच्या भुरग्यांनी हांगा पयशे भरनासतना आमी कितें तुमच्या भुरग्यांक रिकमेंड करपाचे. तुमचो म्हणजे भोटे आहा तांकां हे 20,000 घेतले आनी फुडें करतले आनी जे खरेंच खेळपी हुशार भुरगे आहा तांकां येयलो फाटल्यान दवरतले. अशें ते चेडवांचें सुद्दां तुमकां सांगूंक जाता. जी भुरगीं बरीं आसलीं तेंच्यांनी आमचो स्टेट सोडून दुसऱ्या स्टेटीक खेळपाक गेलीं. कारण हेंचे चेडवांचेर अत्याचार जाता हे पळयना, पयशांचे गोलमाल जाता हे पळयना, CM पळयना जावं तेजो अध्यक्ष आहा तो पळयना, ते पागीचें राज्य जालां ते रोहनाचें राज्य जालां कोण पळयना. ताका लागून ही चेडवां आमची गोंयची आहा दुसऱ्या हाका खेळपाक गेले. आतां परत तेंच्यांनी जे खेळपाक लोकांच्या भुरग्यांक घेता म्हणटा पेरंट्सांक धमकावपाक लागला की 20-20 हजार तुमी दिना जाल्यार आमी तुमच्या भुरग्याक खेळोंक दिना. हे चलयलां कितें गोवा क्रिकेट एसोसिएशनान? गोवा क्रिकेट एसोसिएशन चलयलां कितें? म्हाका खरेंच पळोवपाक दिसता की चीफ मिनिस्टरांचे जे खातें तेजे कडेन आसा जावं कितें आसा जाल्यार तेणें बारीकायेन लक्ष पळोवपाचें काय ना. आमी एकदां सांगलेली सांखळेची मॅडम आहा ती सर्वेशाक सामकी भितर घरान भितर रांदच्या कुडीन पर्यंत घेवन भोंवता म्हणून ते सांखळेच्या मॅडमीचेर तरी बडी दवरता ना का सांखळेची मॅडमूच ही सगळें नाटक करूंक लायता काय कितें असो दुबाव मारता. आमचे मागणे आहा चीफ मिनिस्टरा कडेन की आमी ऑलरेडी लॅटर घातलेले आहा पयशांचो गोलमाल आसा तो. हेच्या पयलीं सुद्दां तुमकां खबर आसा दयानंद नार्वेकर जेन्ना मिनिस्टर हे आसलो थंयसर अध्यक्ष आसलो आनी त्या वेळार घोटाळे जाल्ले तिकिटाचे. आज सुद्दां तेच कंटिन्यू चलता. आज सुद्दां गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाचे पयशांची उगळपट्टी चल्लेली आसा आनी ते लोक एक दुसऱ्याचे चडाव वयर करपाक लागून एक दुसऱ्याचे हे करपाक लागून हे पाड घातलेले आहा गोवा क्रिकेट एसोसिएशन. कित्याक गोवा सरकाराचेर तेंच्यान बडी मारपाक जायना. गोवा सरकार तांकां पयशे दिना. हो बोर्डाचो पयसो येता बॉम्बेसून त्या बोर्डाचेर तांकां पळयना तेंचें लक्ष हांगा ना. आनी एक केंद्रीय मिनिस्टराचो चेड्याक ताका थंय इनवॉल्व केला
आणि तो आंगले जेणे बँक लुटून काबार केली मडगांव तेज्या आतां चेड्याक घेतले म्हणून आयकता जेणे बँक लुटून काबार केली तेज्या चेड्याकूय आतां घेता म्हणून आयकता म्हणजे सगळे लुटारू आहा ते हांगासर तेवटेन हेवटेन सरकाराक जाय ते गोळे करता काय कितें म्हणजे लुटा तुमी म्हणून दुसऱ्यांक फायदो हेतून कांय जायना लोकांचें नुकसान करप आनी ह्याच चोरांचें पोट भरप अशें आमकां दिसता आमी परत एकदां तुमकां सांगूंक सोदता की खरें म्हणलें जाल्यार आमच्या गोव्याचे चीफ मिनिस्टर हेंचेर बडी दवरपाची आहा कित्याक जी चेडवां शिकतालीं जे खेळटालीं जी बऱ्यापणान खेळटालीं तेंचेर अत्याचार जाले काय त्या सर्वेशाचेर हें करूंक ना वयल्यान तो रोहन ताका सांगता तूं वगिरा रे आवासा न्हू रे अशें म्हणून कित्याक तेंचेर आजून चवकशी जायना ती भुरगीं खंय कळपाक गेली तेची चवकशी केली आमच्या गोंयची भुरगीं ही आमी तांकां प्रोत्साहन दिवचें जालें जाल्यार तांकां प्रोत्साहन मेळना ती आपले दुसऱ्या स्टेटीन गेली खेळपाक गेले परत मागणें आसा चीफ मिनिस्टरान हेचेर जातीन लक्ष घालचें आनी हे गोवा क्रिकेट एसोसिएशन जे आमच्या गोंयाची कितें तरी बरें वायट जाता तेचेर लक्ष घालचें अशें आमचें मागणें आहा